राजधानी पणजेन म्हत्वाच्या रस्त्यां कुशीक गाडयो दवरपा खातीर महापालिकेन चालू केल्ल्या पे पार्किंगेचें उक्तावण शेनवार दीस महापौर उदय मडकयकाराच्या हजेरेन केलें. शेनवारच्यान महापालिका वाठारांत म्हत्वाच्या 4 रस्त्यांचेर आतां गाडयो दवरपा खातीर महापालिकेक पार्किंग फी फारीक करची पडटली. पालिका वाठारांत रावपी लोकां खातीर तशेंच सदां कामाक वचपी लोकां खातीर सवलतीच्या दरान पास येवजणय चालीक लायल्या. शेनवार दीस पे पार्किंगाच्या उक्तावणा उपरांत महापौर उदय मडकयकारान पत्रकारांक म्हायती दिल्या. पे पार्किंग जातली जातली म्हणटा ती आज आयच्यान सुरू जाल्ली आसा आनी जो रोड आमी नोटिफाय केल्ले, कलेक्टरान नोटिफाय केल्ले त्या रोडार आज पासून ही पे पार्किंग सुरू केल्या आनी कॉन्ट्रॅक्टर आमचो जुवारकर एसोसिएट्स बाब सोहन बाबान आज पयलोच एक मंथली पास तेणें एक डिस्कावंटेड रेटीक हें केल्लें आसा. तें डिस्कावंट रेट म्हणल्यार एक म्हयन्यांक 2000, मागीर सपोज तूं 3 म्हयन्यांक क्वॉर्टरली घेतलो पास जाय जाल्यार 5240 आनी इयरली घेतलो जाल्यार 18,000. मागीर ताका भरपूर बेनिफीट आसा. जो कोणाक घेतलो जाल्यार, कोण फाल्यां शॉपकिपर आसा ताका जर 18,000 जर जर तेणें जर मंथली जर इयरली पास घेतलो ताका जर एवरेज 1,500 म्हयन्यांक पडले, 1,500 म्हणजे 1,500 ताका म्हणजे व्हडलें कांय न्ही, सारकें कमी रेटीन ताका म्हणजे ताका बेनिफीट मेळटा खूब. तसो टू व्हिलराक म्हयन्याक 175, क्वॉर्टरली 480 आनी इयरली 1800. जो कोण 1800 वर्साक जर पास घेता ताकाय तुमी पयला आसा कितकेशेच तुका म्हणजे म्हयन्यांक ताका पडले जस्ट एक 150 रुपया. चेक कशें करतले ते पासाचे? पासाचे ताका पास दितलो, ताका त्या गाडयेचो नंबर आसतलो तेजेर ताका स्कॅन करपाक तो फुल्ली हें तें प्रूफ, सारकें फूल प्रूफ. रेजिडंट्साक आतां ज्यो कोणाच्यो ओल्ड बिल्डिंग आसा, ज्यो ओल्ड बिल्डिंगे पार्किंग ना, पयलींच्या बिल्डिंगेक पार्किंग ओल्ड हांकां नासलें, पूण मागीर ज्यो बिल्डिंगो जाल्या पळय तांकां पार्किंग आसा. म्हण आमी एका फ्लॅटाक एक हावस टॅक्सा प्रमाणे आमी हें दितले, पूण तो हावस टॅक्स आमी वेरीफाय करतले. त्या बिल्डिंगेन समज जर प्लॅन पास करता आसतना पार्किंग दाखयल्लें आसा आनी आतां समज तेंच्यांनी पार्किंग कन्वर्ट करून जर शॉपार केल्या जावं आनी कितें केलां जाल्यार तांकां आमी फ्री पास दिवचे ना. ज्या बिल्डिंगेक पार्किंग दाखयल्लें आसा आनी आतां समज तेंच्यांनी कन्वर्ट केलां जाल्यार तांकां आमी पास दिवचे ना. ज्यो खऱ्योच ओल्ड बिल्डिंग आसा आनी तेंच्यांनी पयलीं प्लॅन पास करता आसतना तेंच्यांनी पार्किंग बी तेन्ना ओल्ड एका नाशिल्लें न्ही, जाल्यार तांकां आमी एका गाडयेक आमी पास दितले. सेम फेसिलिटी ओल्ड जे शॉप ओनर आहा तांकां ती? शॉप ओनरांक कोणाकूच ना, शॉप ओनर कोणाक म्हणून तेणें बेनिफीट दवरला न्ही कॉन्ट्रॅक्टरान. 18,000 पर इयर म्हणजे ताका म्हयन्यांक फक्त 1,500 एवरेज पडटा. 1,500 एवरेज म्हणजे दिसाचो हिशोब करा तुमी कितके सवाय पडटा ताका ते. हे रोड पळय 18 जून रोड, AB road, मागीर ही सगळी फूल एरिया कांपाल फ्रॉम हेल्था कडेन सावन ते मागीर ऑपोजीट मिलिटरी हॉस्पिटल ती सगळी area down the road to मामाय कामतीचें घर त्यो पर्यंत. तो पास आहा न्हू? हय. तो आतां पास कसो गाडयेच्या नंबराचेर मेळटलो काय कसो कितें? गाडयेच्या नंबराक म्हणल्यार आतां म्हाजे कडेन जर 2 गाडयो आसा, 2 गाडी घेवचो. हय, मागीर 2 पास करचे. हय, 2 पास करचे पडटले, 2 पास करचे पडटले आनी पास तो ताका व्हॅलिडिटी बी सगळी आसतली. ताका ते स्कॅन आसा तो तेजो कोण मनीस आसा तो पास दाखयल्या उपरांत ताका खरोच कोणी डुप्लिकेट हाडला काय ना तो ताका ऑटोमॅटीक कळटलें. तेणें जवळ जवळ 60 भुरगे हाडल्या, 60 मशिनां हाडल्या. हँड रिसीट आसची ना, मशिनाचेर रिसीट आसतली. तेजेर तुका कोणाचे स्कुटरीचो नंबर, टायम सगळें तेजेर आसतलें, पूण कोण कोणाक फटोवंक शकचो ना.